पोडाच्या 70 हांगा कांय दिसा पयलीं एक क्रायम जाल्ली. तर कितें जाल्लें मेन म्हणजे काय तरी बिगर गव्हर्मेंटीचो एक ग्रूप थंय बसलेलो कितें तरी खावपाक पिवपाक बशिल्लो आनी तिनसांजच्या टायमार एक गन शूट जालो. गन शूट जाल्या उपरांत एकट्याक वचून तो मानेक एक गोळी लागली आनी तो जखमी जालो. जखमी जाल्या उपरांत ताका एडमीट केल्या उपरांत कळ्ळें की ताका एक हेची पॅलेट्स लागल्या आनी ते लागल्या उपरांत डॉक्टरान ताका सांगलें जर ते काडले जाल्यार तेचे ब्लिडींग जावन कितेंय जावंक शकता म्हणजे तो वचोंकूय शकता अशें डॉक्टरान सांगलें. त्याच्या उपरांत ते केसीची जो फॉरेन्सीक लॅब येवन सगळी चवकशी केली पण थंय कितें पुरावे अशें मेळ्ळ्या कारणान ती केस तशीच उरली. पण काल रातचे सेम इन्सिडंट सेम प्लेसीर जाल्लो आसात आनी कोण तरी चलत वयतालो ताका थंयच्यान गन फायर जाल्ल्याचो आवाज येयलो म्हणून तो रावल्या उपरांत ताका दिसलें की 2 थंय पॅलेट्स पडल्या. तेणी रोखडोच PCRाक फोन केलो. बिचोली PCR थंय येवन पळयलें जाल्यार रोखडोच मागीर वाळपय पुलीस स्टेशनाक संपर्क सादल्या उपरांत वाळपयचे पुलीस थंय गेले आनी आयज दिसभर आहा ती तेंच्यांनी चवकशी केली. थंय फॉरेन्सीक लॅब येयले आनी चवकशी केली. चवकशीन अशें आढळून आयलें की थंयतलोच एक लोकल कोण तरी एक मनीस आशिल्लो जाका आयज तेंच्यांनी ताब्यान घेतलेलो आसात आनी तेची चवकशी करतात. आतां पळोवंक गेल्यार कितें जाता 2 म्हयन्या खातीर 2 इन्सिडंट सेम अशे जातात तेन्ना गांवांतल्या लोकांक सुद्दां तेचो भंय निर्माण जाता. कारण जे भुरगे आसा आनी कितें आसा ते फिरत असतात आनी अशें जाल्या उपरांत जर कोणाक ती गुळी लागून जर कोणाचें बरें वायट जालें जाल्यार हाका जबाबदार कोण असो सद्या गांवांतल्या लोकांचो प्रश्न आसा.